कायदो आणि सुव्यवस्थेचो पेस निर्माण केलो जाल्यार परवाने करतले रद्द. सरकारान खाजगी टॅक्सीवाल्यांक दिली शिटकावणी. जाल्यार टॅक्सीवाले म्हणटात भायर आयात गोवा मायल्स, नाजाल्यार करतले आमी आमचे परवाने सरेंडर. उटंगराचे पावस वाऱ्यान फातोड्डेचे स्टेडियमाचे पाके गेले हुबून. कुशीक पार्क केल्ल्या गाडयांचे जाले लुकसाण. स्टेडियमाचे सुरक्षेचो प्रश्न जावन रावला चिंतेचो विषय. बाळे एके कारीचेर उमटून पडल्या आंब्याचे झाड. जखमी जाल्ल्या कार चालकाक घाला हॉस्पिटलात. फायर ब्रिगेड वेळार पावूंक नाशिल्ल्यान 4 वरां येरादारी जाली ठप्प. धर्माकडेन न्हय जाल्यार भाई मावजो हो भाषा आणि मातये कडेन जोडिल्लो साहित्यीक. फामाद कवी आणि गीतकार गुलजारान दामोदर मावज्याचो केलो भोवमान. आपले आगळे वेगळे शैलीत गोंयच्या सैमाचे केले वर्णन. येवकार, हांव जवाहर बर्वे. पळयत खबरो विस्तारान. गोंयांत कायदो आनी सुवेवस्थेचो पेस निर्माण करतले खाजगी टॅक्सीवाल्यांच्या विरोधात सरकार खर पावलां उबारतलें. तांचे टॅक्सी परवाने रद्द करपाची शिटकावणी येरादारी मंत्री माविन गुदिनोन दिल्या. तशेंच पुलिसां कडल्यान क्लियरन्स मेळना तो मेरेन तांचे परवान्यांचें नूतनीकरण करचे नात अशें शिटकायलां. जाल्यार 50% खाजगी टॅक्सीवाले एका एपा खाला काम करपाक तयार जातले असो हावेस कळंगूटचो आमदार मायकल लोबन उक्तायला. दुसरे वटेन गोवा मायल्साचेर 2 दिसां भितर बंदी हाडूंक ना जाल्यार हाचो शांततायेन निषेध नोंदयत आपले परवाने सरेंडर करतले अशें खाजगी टॅक्सीवाल्यांनी म्हटलां. तिसरे दिसा टॅक्सीवाल्यांनी संप चालूच दवरिल्लो. मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान, पर्यटन मंत्री बाबू आजगांवकार, येरादारी मंत्री माविन गुदिनो आणि कळंगूटचो आमदार मायकल लोबो बरोबर टॅक्सीच्या विशयावेल्यान शेनवारा राती कडेन बसका घेतली. बसकेक येरादारी, पर्यटन खात्याचे अधिकारी, पुलीस, TTAG आणि GCCIचे वांगडी लेगीत हजर आशिल्ले. पर्यटकां खातीर पर्यायी वेवस्था केल्या अशें मुख्यमंत्र्यान सांगलें. पर्यटकांक अडचण आयली जाल्यार तांणी PCRक कॉल करचो, ते तांकां मजत करतले. कांय खाजगी टॅक्सीवाले एका एपा पोंदा वेवसाय करपाक तयार आसात, पूण कांय जाण तांकां फिता येतात अशें लोबोचें म्हणणें. Based on the law and order problem what they are about to create, we will cancel that taxi permit. And you know, once there is no police clearance, you will not even get a taxi permit in the future. So the strike politically motivated आहे का फिरता? ना politically motivated. बिलकुल ना politically motivated. सगळे ऑपोजिशन पासून टॅक्सीवाल्यांचे कॉज घेऊन हिंगा येयल्ले आहा आणि म्हणटा वी विल do a it is not politically motivated. Yeah, and most important, public full support interest of the state, for the all are taxi, supporting this, including tourists. की गोंयान येवपी टुरिस्ट हांच्यानी खंयसरूच आपले येवपाच्यो टिकेट्स आनी हेचे कॅन्सल करपाची गरज ना. सो दॅट आमी सगळ्यांची वेवस्था जी आसा ती 100% वेवस्था केल्या. सगळ्या हॉटेलांनी प्रायवेट वेवस्था आपली सुरू केल्या. आपल्या हॉटेलाक गेल्यान रेंट अ कॅब म्हण किंवा प्रायवेट कार्स ज्यो आहात तेंच्यांनी आपल्यो इवन दो कोचीस, सेपरेट कोचीस दे आर अरेंजिंग, म्हणजे फ्रॉम द एअरपोर्ट टू द हॉटेल्स किंवा हॉटेल्स टू द एअरपोर्ट. बोथ द म्हणजे रेल्वे स्टेशन जे आसा सगळे थिवी आसतले, मडगांव आसतले, थंयसर जवळपास 100 कदंबा बसीस आर इन सर्वीस. एट प्रेझेंट 60 बसीस ऑलरेडी चालू झाल्यो. एडिशनल आमी 40 बसीस ज्यो आसा त्यो दवरलेल्यो आसा. अरेंजमेंट लागता ताच्या खातीर केला. मुख्यमंत्री तेंचे कडेन उब्यान 2 वरां उलयलो काल. 2 hours which chief minister will stand and talk. उबो रावन उलयलो. कित्याक उबो रावन उलयलो? तेका कळलें की ट्युरिस्टांक त्रास जालो. थोड्या खातीर ट्युरिस्टांक त्रास जालो. आयज जावचें ना म्हणून ही सगळी वेवस्था लायिल्ली आहा. I am also with my taxi owners, but they are also little going in wrong direction. They cannot keep our tourists to ransom. सारखे थोडे जाण सारखे एग्री आहा की न्यू ॲप बेस्ड टॅक्सीक जॉईन जावपाक, थोडे जाण गोवा मायल्साकूय जॉईन जावपाक एग्री आहा. तशें प्रॉब्लम ना की काय जे लिडर आहा ते थोडे जाण मिसगायड करतात. मिसगायड करचे न्हू म्हणून म्हाजे तेंचे कडेन मागणी. केन्ना स्टॉप जातलो? माझ्या हिसपान 2 दिसां भितर हे प्रॉब्लेम सॉल्व जातले. एक्झिस्टिंग आता टॅक्सी ओनर आहा ते 50% तरी ॲप बेस्ड टॅक्सीक जॉईन जातले इमिडिएटली. तुम्ही पळया दाखयता एक 4-5 दिसांनी कित्याक जातले जॉईन? इन द लार्जर इंटरेस्ट ऑफ द ट्युरिझम इंडस्ट्री. ॲप आधारित सेवेन गोंयच्या पर्यटनाक आदार दिला अशें म्हणत भाजपान गोवा मायल्साक तेंको दिला. भाजपाचो उपाध्यक्ष दामो नायक सांगता, गोवा मायल्साचे 100% टॅक्सी चालक हे गोंयकार.
पर्यटकांची तांचे विशींची मतांय बरी आसात, ताका लागून ॲप टॅक्सीवाल्यांचे फायद्याचोच अशें ताचें म्हणणें. तातूंतल्यान जे पयशे येतात तातूंतल्यान 1 रुपया हो टॅक्सी असोसिएशनाच्या वेलफेअर फंडाक दिवप अशेंय ठरलां. त्याच बरोबर सरकार तातूंत भितर आपलो 1 रुपया घालता तातूंत भितर आनी तितलीच मदत तांकां करता. चुकून खंयच्या ह्या टॅक्सी असोसिएशन ऑर एपाच्या हातूंत जे संदर्भान रजिस्टर जाल्ले आसा खंयच्याय मनशाक किंवा खंयच्या गाडयेक खंय तरी एक्सिडेंट जालो जाल्यार सुद्दां तांचे सेक्युरिटीचे दृश्टीन सुद्दां विचार केल्ले आसा. गाडी समजा कितें जावन ब्रेक हें जावन उरली एक्सिडेंटल आनी सम अनसर्टन जे तातूंत भितर पॉयंट्स नमूद केल्ले आसता तातूंत जाल्यार तांकां गाडी परत रस्त्यार हाडीसर ताका तो मानधन आनी त्याच बरोबर एश्युअर्ड बिझनेस म्हयन्याक इतली गॅरंटी दिवन हें ॲप कार्यान्वीत केल्लें आसा. खाजगी टॅक्सीवाल्यांनी तांचे फुडले डावपेच आंखपाक सुरवात केल्या. गोवा मायल्स बंद करपाक तांणी सरकाराक 2 दिसांचो अल्टिमेटम दिला आनी सरकारान तशें केलें ना जाल्यार गोंयचे हेर सगळे टॅक्सीवाले सयत दर्यादेग वाठारांतले सगळे टॅक्सीवाले आपापली परमिटां सरेंडर करतले. पणजेच्यान आमचो व्हिडिओ पत्रकार श्याम च्यारी आनी यशवंत परब. सरकारी मुळावे शाळा बंद जावपाक दिवचे नात ते नदरेन सरकार प्रयत्न करता. 10 किलोमीटर वाठारांतल्यो सरकारी शाळा मुखेल सरकारी अनुदान घेवपी विद्यालयांनी दत्तक घेवपाचो उलो मुख्यमंत्र्यान मारला. कमी विद्यार्थी आशिल्ल्या शाळांचे विलिनीकरण जावचें अशें तांणी सांगलां. तशें जालें ना जाल्यार अशा शाळांचो दर्जो राखप आनी मुळाव्यो सुविधा दिवप सरकाराक कठीण जातलें अशें मुख्यमंत्री सांगता. महिला आनी नूतन हायस्कुलाचे कार्यावळींत मुख्यमंत्री उलयतालो. हेर राज्यांच्या मानान गोंय राज्यांतल्या विद्यालयांक चड अनुदान मेळटा. मुखेल विद्यालयांनी मुळाव्यो शाळा दत्तक घेतल्यो जाल्यार शिक्षणाचो दर्जोय सुदारतलो अशें मुख्यमंत्र्याक दिसता. तांकां अनुदान आनी शिक्षक दिवपाची जबाबदारी सरकाराची. बंद जाता आनी त्यो सरकाराचेर घालतात. बंद केली आमकां बंद करपाच्यो ना, पण 4 भुरगीं घेवन 5 भुरगीं घेवन आमी कशें शिकयतले आनी ते शिकोवपाक तितून कांयच म्हणजे व्हॅल्यू उरना. आमी म्हटलां की ज्यो शिक्षण संस्था बऱ्यो आसा फाल्यां काही कदाचित महिला नूतन आसतले हांगासर आसलेली 10 किलोमिटरची कदाचित प्रायमरी स्कूल आसतले यू कॅन एडॉप्ट. ताका टिचर्स दिवपाचें काम आमचें. आमी ताका ग्रँटी नाही दिवचे म्हणजे आमी टिचर्स दितले सगळे दितले. ज्यो बऱ्यो शिक्षण संस्था चलतात ताच्यानी आपल्या परिसरांत अराउंड 10 किलोमिटर दे कॅन एडॉप्ट द प्रायमरी स्कूल सो दे कॅन बी द फिडिंग फॉर युअर स्कूल इन फ्युचर. एड्युकेशनाचो जर स्टँडर्ड वाडटलो आसत जाल्यार ह्या पद्दतीचो बदल करप हो अत्यंत गरजेचो आसा. ही स्टेप आमी फाटल्या दिसांनी ऑलरेडी घेतल्या जेणे करून गांवांनी आमी पळयता की एके कडेन आमी हाय स्टँडर्ड एड्युकेशन दिता मागीर एखादो गरीब जो सरकारी शाळेंत वयता तेजो लो स्टँडर्ड कित्याक उरचो. आमी जर इक्वल म्हणटा समान म्हणटा जाल्यार ताका त्याच धर्तीचें हें शिक्षण मेळप अत्यंत गरजेचें आसा. आनी ताकाच लागून स्टेप घेतला की ज्यो संस्था फुडें वचून अशा पद्दतीचे एडॉप्ट करतले तांच्या खातीर ताचेर डेफिनेटली गव्हर्मेंट स्कूल आमी तांकां एडॉप्शन बेसीचेर दिवपाची आमची तयारी आसा. गोंयांतली 100 स्कुलां ज्यांच्या कडेन 100 भुरगे ना तांची संख्या जी आसा 60, 70, 80 आसा. म्हणजे एका क्लासांत कितले भुरगे आसा नॉट मोर दॅन 10. 6 क्लासीक 60 भुरगे आसा जाल्यार 10 भुरगे एका क्लासान येता अशें कित्याक तरी तुलो. ह्या पद्दतीन भुरग्यांक शिक्षण हें वेवस्थीत मेळचें ना. एक तर तुम्ही आम्ही मर्जर करात. मर्जर करपाची अत्यंत गरज आसा. जर मर्जर करिना जाल्यार ती स्टँडर्ड ती क्वॉलिटी आनी डेट इन्फ्रास्ट्रक्चर आमी दिवपाक शकचे ना. मडगांवच्यान आमचो खबराकार संदीप तुयेकर. आतां घेवे एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. आयतारा सकाळ फुडें पडिल्ल्या उटंगराच्या पावस वाऱ्याक लागून फातोड्डेच्या पंडीत जवाहरलाल नेहरू स्टेडियमाची पाखी उबून गेली. हे घडणुकेक कुशीक पार्क करून दवरिल्ल्या कांय 4 चाकी आनी दुचाकी वाहनांचे लुकसाणे जाले. ह्या स्टेडियमात फुडाराक जायते सामने जावपाचे आसात. ह्या सामन्या खातीर हो स्टेडियम सुरक्षीत आसा हय असो प्रश्न ताका लागून उपरसला. बाळ्ळी ते केपें रस्त्यार आंब्याचो व्हडलो रूख पडिल्ल्यान एके गाडयेचें लुकसाण जालें. आयतारा सकाळची ही घडणूक. कार चलोवपी चालक जखमी जाला. मडगांवच्या हॉस्पिटलांत ताका उपचारा खातीर भरती केला. ह्या अपघाताक लागून सुमार 4 वरां येरादारी आडावन उरली. आयतारा घोग्यांनी पडिल्ल्या पावसाक लागून गोंयभर दुर्घटना घडल्यो. जायते कडेन झाडां हुमटावन पडलीं. कांय कडेन हुंवारावरी परिस्थिती जाल्ली. रस्ते आडावल्ले. रस्त्यांचेर व्हाळ भरून व्हांवताले. बाळ्ळी केपें रस्त्यार व्हडलें झाड गाडयेर पडिल्ल्यान येरादारी आडावन उरली.
कुंकळे खातीर फायर ब्रिगेड दिवपाची थळाव्यांची मागणी आसा. बाळली तो केपें रोडार एक मोठे झाड पडलें आंब्याचें आनी तें गाडयेचेर पडलें आनी रस्त्यार मदीं ब्लॉक जावन उरलें. सकाळीं 8 वरांचेर तें हें जाल्लो. तो फायर ब्रिगेड लेट जाल्ल्या कारणान जवळ जवळ 11 वरांचेर फायर ब्रिगेड पावला आनी फायर ब्रिगेड आयली ती आमची सावड्डेच्यान नाल्यार मडगांवच्यान येवपाची. मदीं कांय फायर ब्रिगेड ना आनी ताका लागून 4 तास रोड ब्लॉक जालो गांवच्या लोकांनी आनी मागीर निमणगड सावड्डेच्यान फायर ब्रिगेड येयलें आनी ते फायर ब्रिगेडन मागीर रस्तो क्लीन केलो. इतली करता म्हळ्यार दनपारची 1 जालें सारकें. ह्या वटेन बारशें पोत आनी ह्या वटेन करमल घाट ह्या वटेन खंयच फायर ब्रिगेड ना. तेन्ना आमकां कुंकळी एक फायर ब्रिगेड दिवची आनी आमचे प्रॉब्लेम सॉल्व करचे. प्रत्येक टायमार अशें इन्सिडंट जाता आनी तासून तास ब्लॉक उरता. तेन्ना आमकां फायर ब्रिगेड ही कुंकळे हाडची अशें हांव सरकारा कडेन मागतां. हांगाच्यान हांगा लायटय ना. लायट ना म्हणल्यार आज दिसभर लायट आसतली काय लायनमॅनूय शॉर्ट आसात. हांगा लायट सकाळच्यान जेन्ना झाड पडलें तेन्ना लायट गेल्ली ती अजून पर्यंत ना. दुसरें हांगा फाटल्या तेंपान कितलेशे घरांनी उदक लागलो, कितलेशे डॅमेजीस जाले, कितलेशे हें जालें पूण फायर ब्रिगेड टायमार पावना. फायर ब्रिगेड येतली जाल्यार सावड्डेच्यान नाल्यार मडगांवच्यान येवचें पडटा. तेन्ना फायर ब्रिगेड टायमार पावना म्हणून आमकां कुंकळी खंय तरी एक फायर ब्रिगेड जाय. कुंकळी बाळ्ळीच्यान आमचो खबराकार रमेश नायक रावत. सोनसड्यावेल्या कोयराचो प्रश्न ऑक्टोबर मेरेन सुटावो जातलो. मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान उतर दिला. ह्या विशयाचे बाबतींत सरकार गंभीर आसा आनी ते नदरेन पावलां उबारपाक सुरवातय केल्या. डिसिजन जावंक ना बट सोनसड्याच्या बाबतीत आमी सिरियस आसा अजुनूय बी. सोनसड्याचो विशय जो आसा हो मेकळो करतलो. आमी सांगला ऑक्टोबरांतल्यान म्हणून ऑक्टोबरांतल्यान ते सोनसड्या वेलें काम सुरू करतले. अशें आयकूंक येता की 2 दिसां भितर हे कम्प्लिटली बंद जावपाचें आनी ते पॅक करून वचपाचें. तो पळयता तेजेर हांव फायनल रिव्यू एकदम एका म्युन्सिपालिटी ऑफिसार हाडून घेता. परतून घेवया एक वेवसायीक विसव. परतून एकदा येवकार पळोवया उरिल्ल्यो खबरो. साहित्यीक ह्या नात्यान दामोदर मावज्याची गोंयचे मातये कडेन आनी भाशे कडेन लागणूक आसा. लोकांक हांवें धर्मा बरोबर स्वताक जोडून घेतना पळयल्यात पूण भाशा आनी मातये कडेन जोडिल्लो भाई मावजे सारको साहित्यीक पयलेच खेपे पळयलो. राष्ट्रीय पावण्यावेलो कवी, गीतकार आनी सिने दिग्दर्शक गुलजाराची ही उतरां. ज्येष्ठ साहित्यीक दामोदर मावज्याची 75 मनोवपाचे निमतान घडोवन हाडिल्ल्या अक्षर दामोदर ह्या मडगांवच्या राष्ट्रीय परिसंवादात गुलजार उलयतालो. दामोदर मावज्याच्या फिनिक्साचें उत्थान आनी सर्जनाचे उत्फर्के ह्या पुस्तकाचें प्रकाशन तशेंच तांचो भोवमान जालो. माचेर दामोदर मावजो, उच्च शिक्षण संचालनालयाचो संचालक प्रसाद लोलयेकार, हरीश त्रिवेदी, डॉक्टर जयदीप भट्टाचार्य, साईश पाणंदीकार, डॉक्टर राजे पवार, हनुमंत चोपडेकार, अध्यक्ष प्रशांत नायक हजर आशिल्ले. हरीश त्रिवेदीचे ह्या वेळार उलोवप जालें. दोस्त बड़ा सहल है और आसान है दाऊद मौजूद, लेकिन उसके बारे में बात करना बहुत मुश्किल है. ओस की बूंद की तरह मैंने उन्हें संभाला हुआ है, महसूस किया है, लेकिन कायनात की तरफ फैले हुए शख्स को मैं कैसे 2 हाथों में. कोंकणी जबान की हिस्ट्री जो किताब लिख दी उन्होंने सोने पे सुहागा, इनका लगाव गोवा के साथ और जबान के साथ बहुत जमाने से जानता हूँ. मैंने लोगों को धर्म के साथ जुड़ते हुए तो देखा है, लेकिन जबान और अपनी जमीन के साथ जुड़ते हुए पहली बार देखा. संवेदनशील मनाचो कवी गुलजाराक गोंयचे प्रवास वर्णन करपाचो मोह आवडलो ना. पळयात ताणें ताचे खाशेले शैलीत गोंयाक दिल्ली उपमा. ये सौंदर्य है ना यहाँ का, जो पानी यहाँ के गोवा के चारों गिर्द, तो ड्राइव करते हुए यहाँ से जाते तो कभी समुद्र इस तरफ आ जाता फिर उधर, तो मैं कहा ये तो लगता है कि वो माँ बगल में बच्चे को लिए हुए जा रही है, कभी इधर से थक गई तो इधर. साहित्यीक त्रयस्थ आसून फावना. संवसारात घडटल्या बऱ्या वायट गजाली कडेन संवेदनशील नदरेन पळोवपाक जाय. साहित्यिकाचे सामाजीक भान कशें आसपाक जाय हें भाई मावज्यान सांगिल्ल्या एका किश्यांतल्यान लक्षांत येता. पळयात.
हालींच हांव दत्ताबाब आनी दिलीप शिंदे याद ना म्हाका आमी नागपुरा गेल्ले आनी नागपुरा गेले कडेन म्हगेलो एक इश्ट आसा पत्रकार मित्र ताका घेवन आमी एका गांवांत गेले. मुद्दम म्हाका पळोवपाक दिसलें ज्या गांवांत शेतकऱ्यांनी खूब व्हड प्रमाणांत आत्महत्या केल्यात आनी खऱ्यांनीच कितें परिस्थिती आसा, खरेंच आत्महत्या करतात शेतान नुकसान जालें म्हणून काय आनी कित्याक लागून करतात काय हाजेर घालतात असो एक दुबावचो कित्याक पेपर वाचतकीर तुका सारकें चित्र मेळना. हांव ज्या गांवांत गेलो त्या गांवच्या लोकांक पळयलें, गांवची आवतिकाय पळयली आनी तुमी जाणात त्या गांवांत कितें केलें जेन्ना अशी परिस्थिती आयली ताणें पेपरांत सगळीं एक जालें, गांव सगळें एक जालो आनी कलेक्टिवली अ विलेज वेर मेनी सुसायड वेर हॅपनिंग. आय विजिटेड नियर नागपूर and all the villages collectively inserted in an advertisement. And what was the advertisement? गाँव बिकने आए. The village is on sale. Come on, buy our village. सगळेच रिणां पडिल्ले, सगळेच रिणां पडल्यात, त्रासां पडल्यात. म्हणजे अशी परिस्थिती ज्या शेतकामत्यांचेर येता तांचे विशीं आमकां कांयच लागचें ना आनी आमकां कांय म्हणून वचूना. मडगांवच्यान आमचो खबराकार संदीप तुयेंकार. जुलया उपरांत आतां ऑगस्टांतय पावसान नेट कायम दवरला. 70तल्या अंजुणे धरणाच्या उदकाची पातळी 91.36 मीटर जाल्ल्यान शेनवारा 4.3 क्युमेक्स उदक सोडलां. कार्यकारी अभियंत्यान केरी, मोल्ले, परये पंचायती बरोबर सांखळी पालिकेक जतनायेची शिटकावणी दिल्या. पळयात. आमचे आता आजची लेवल 91.36 मीटर्स आसा. अजूनपर्यंत हा पावस 2771 mm. आता सिन्स आमकां बफर दवरपाचें म्हणून आतां 2 गेट 5-5 सेंटीमीटर ओपन केल्लो आसा. ओवरऑल डिस्चार्ज इज 4.3 क्युमेक्स. हे लेवल आमी आफ्टर ऑगस्ट 15 पर्यंत मेंटेन करतले. आफ्टर ऑगस्ट 15 वी आर इन्क्रीजिंग अगेन बिल्डिंग अप द फर्दर लेवल. आमची टॉप ऑफ द डॅम आसा 93.2 मीटर. ऑन द बेसीस ऑफ रेनफॉल पडटा तो बेसीस कशें पावस पडटा तेजे प्रमाणे आमी वेरिएशन्स करून वयता. हरवळे ग्रामपंचायतीच्या 5 प्रभाग खातीरची वेंचणूक आयतारा जाली. 3 आणि 4 प्रभागातले उमेदवार बिनविरोध वेंचून आयले जाल्यार 1, 2 आणि 5 नंबरच्या प्रभागा खातीर आयतारा वेंचणूक जाली. मतदान प्रक्रिये वेळार दिवचलचो मामलेदार स्वता हजर आशिल्लो. सांज मेरेन 85% मतदान अपेक्षीत आशिल्ल्याचे ताणें मिडियाक सांगले. पळयात. आमचे आता आजची लेवल 91.36 मीटर्स आसा. अजूनपर्यंत हा पावस 2771 mm. आता सिन्स आमकां बफर दवरपाचें म्हणून आतां 2 गेट 5-5 सेंटीमीटर ओपन केल्लो आसा. ओवरऑल डिस्चार्ज इज 4.3 क्युमेक्स. हे लेवल आमी आफ्टर ऑगस्ट 15 पर्यंत मेंटेन करतले. आफ्टर ऑगस्ट 15 वी आर इन्क्रीजिंग अगेन बिल्डिंग अप द फर्दर लेवल. आमची टॉप ऑफ द डॅम आसा 93.2 मीटर. ऑन द बेसीस ऑफ रेनफॉल पडटा तो बेसीस कशें पावस पडटा तेजे प्रमाणे आमी वेरिएशन्स करून वयता. ताळगांवच्या श्यामाप्रसाद मुखर्जी स्टेडियमाचेर 2 दिसांचो पॅरा टेबल टेनिस कॅम्प घेवपाचें थारलां. पॅरा टेबल टेनिस कमिटी आनी टेबल टेनिस असोसिएशनाचे जोड पालवान हो कॅम्प जातलो. गोंयच्या खेळां प्राधिकरणान ताका पालव दिला. Committee of the Goa Table Tennis Association and also the President of the Disability Rights Association of Goa. For the last 15 years, Disability Rights Association of Goa has been working for the welfare of persons with disability in Goa. And for the last 1 year, we have started promoting sports among persons with disability in Goa. We have started with wheelchair basketball, we have started with wheelchair cricket,
And today we are starting with para table tennis, or you can say wheelchair table tennis. Okay, and this we have formed a committee under the Goa Table Tennis Association. This committee will function under Goa State Association for Table Tennis. So at the moment we have started this facility with the help of Goa Sports Authority, and they have been very cooperative. Within a last few days, all these facilities have been put up in place by them, and everybody is helping us. हे आता पॅरा ऑलिम्पिक जाले, स्पेशल पॅरा ऑलिम्पिक्स आमी आतां आयच्यान सुरू केला, एक सेंटर सुरू केला. तांकां कांयच फॅसिलिटी नाशिल्ली आमच्या स्टेडियमाचेर. तेणे रिक्वेस्ट केलें पॅरा टेबल टेनीस कमिटी, हेचेर आमी तांकां आतां फॅसिलिटी दिल्या. आयच्यान टेबल टेनीस सुरू केला. आज 25 दिसान भुरगीं आयिल्ले आसात खेळपाक, आनी अशें चालूच आसतलें तेन्ना खेळपाचें. आनी आमी सुद्दां तुजी फॅसिलिटी आमी दिवपाक तयार आसात. आणि आयच्यो कोंकणी खबरो हांगा सोंपतात. ह्यो खबरो तुमकां www.goa365.tv हे आमचे वेबसायटीचेर पळोवपाक मेळटल्यो. ते भायर आमचो फेसबूक आनी ट्विटर अकावंट फॉलो करात. मेळया परत पळोवपाक. गोवा 365 मोग आसचो.